Like, subscribe, and get notified. On Sunday, Chief Minister Pramod Sawant, accompanied by Bicholi MLA Chandrakant Shette and Mayam MLA Premendra Sheth, held a meeting with protesting farmers in Sarmanas, Pilgaon. The farmers have been blocking mineral transport for days, citing unmet demands and environmental concerns. The Chief Minister assured the farmers that compensations will be provided and their grievances addressed. मायनिंग संदर्भातल्या विषयाचेर आज आमचे दोन्ही आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी पेमेंट डेप्युटी कलेक्टर हांच्या बरोबर वेदांता कंपनी फार्मर्स वर्कर्स या सगळ्यांची कंबायन मिटींग घेतली. तांच्या म्हाका दिसता आमी तांकां जो सोल्युशन दिला तो मायनिंग करून एकदा सुरळीत चालू जावपाक जाय. त्यांच्या सगळ्यांचे कॉम्पेन्सेशनाचे अर्ध्या पेक्षा चड शेतकरी एग्री जाल्ले आसात की तांकां जे कॉम्पेन्सेशन मेळटा ते टर्म्स एंड कंडिशन्स डेप्युटी कलेक्टराच्या समोर एग्रीमेंट करून सायन करून घेवपा खातीर एक थोडेच वर्कर ज्या पद्दतीचो प्रॉब्लेम क्रिएट करता त्या वर्करांकूय आमी सांगलां की इट इज अ लॉंग रन जो विशय आसा ताचे तांचेंय कॉम्पेन्सेशन ताका एडिशनल दिवपाची कंपनीनी तयारी दाखयल्या. तेंय कॉम्पेन्सेशन तेंच्यांनी घेवचें आनी म्हाका दिसता एक पुराय मायनिंग सुरळीत चालू जावपा खातीर आमकां तेंच्यांनी कंपनीक म्हणटा पेक्षा सरकाराकूय सहकार्य करचें. कारण मायनिंग रिस्टार्ट जावपाक जे सरकारान प्रयत्न केले तातूंतल्यान आमी लोकांचेर अन्याय जावपाक दिना, बट लोकांक वेवस्थीत रित्या कॉम्पेन्सेशन मेळोन मायनिंग चालू उरपाक जाय हाज्या खातीर सरकार आसा. ऑल्टरनेट रोड जो ताजो विजय मागीर आसा. On the other hand, farmers have questioned the decision of restarting the mining business since laid-off employees are not called back to work. आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंतान जो पिळगांव जे शेतकारांचें आंदोलन आसा त्या संदर्भात आयज एक जॉयंट मिटींग आपयतली. सांगता आसतना आमकां सांगलेलें की 4 ते 5 शेतकार येयात मिटिंगेक, सीएम उलोवंक सोदता. सो आमी त्या अनुशंगान कितें केलें की रोड अफेक्टेड 2 फार्मर आनी सारमास जेटी वयले 2-3 फार्मर अशें करून 5 जाण येयले मिटिंगेक. पूण हांगा येवन पळयता जाल्यार हांगा प्रो मॅनेजमेंट ग्रूप जे आसलेले पळय ते चड आसलेले, इन मेजॉरिटी आशिल्ले. सो आमी तांकां पयलीं क्लियरली सांगलें की आमी जॉयंट मिटिंग्स कोणा वांगडा करचे ना. हे शेतकारांचे आनी ग्रिव्हन्सीस आसा पळय ते तुमकां इंडिविज्युअली आयकचे पडटले. सो सीएमान आमकां ती ऑपॉर्च्युनिटी दिली. आमकां इंडिविज्युअली हे फार्मर्सांक घेवन बसले, तांच्यो व्यथा ज्यो आसा पळय त्यो समजून घेतल्यो. शेवटी निश्कर्श असो आसा की आयज पळय आमी मायनी सुरू जाल्यो म्हणटा, पूण आयज ही मिटींग जाल्या नंतर आमकां एक प्रश्नचिन्ह पडला की मायनी सुरू कोणा खातीर जाल्या? कॅपिटलिस्टां खातीर, प्रायवेट कंपनी खातीर? हे जे कोण पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह जेंचे कॉन्ट्रॅक्ट चलता पळय मायनिंग कंपनीनी ते हांव पत्रकार बंधूंक सांगता की तुमी बिचोले मॅनेजर कोणाचे कॉन्ट्रॅक्ट चलता पळय ते पळयात. हे कॉन्ट्रॅक्टरा खातीर मायनी सुरू जाल्या काय जे वेंडर्स जे प्रो मॅनेजमेंट आसा, प्रो गव्हर्मेंट आसा? गोंयकार जो मायनिंग कंपनीन आशिल्लो पळय तो आयज तळमळटा पळय हांगासर. तांकां जॉब ना, तांकां कॉम्पेन्सेशन ना. आनी तेंच्यांनी सांगलें की आमकां जर काम दिना जाल्यार आमची शेतां आमची परत दियात. तेन्ना आमकां अशें कळयलें वता की तुमी जर दिना जाल्यार आमी पब्लीक रोडांच्यान ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट करतले. सो आमचें एकूच म्हणणें आसा, पब्लीक रोडांच्यान जर गव्हर्मेंट तांकां ट्रान्सपोर्ट करपाक दिता जाल्यार तांच्यांनी पब्लीक हियरिंगाक परत वयचें पडटलें. एनवायरमेंट क्लियर घेता आसतना जें अंडरटेकींग दिलां तेजें वायलेशन जातलें. आमी कायदेशीर मार्ग जो कितें आसा पळय तो आमी वयतलो. शेतकाऱ्यांचो, आमच्या गांवच्या लोकांचो जर इंट्रस्ट खंय तरी हेंपर जाता, अफेक्ट जाता जाल्यार तेच्या विरुद्ध आमी आवाज उठयतले. तो मागीर समोर कोणूय आसूं तेजी आमी पर्वा करचे ना, इतलें तुमकां सांगता. Workers of the mining company have also demanded that the matter to be resolved immediately. If in future they are stopped by the protesting farmers in transporting ore, then they will agitate on the streets. आमी आयज सीएमा कडेन येयल्ले कित्याक जो बिचोले प्रॉब्लम आहा, जो ट्रान्सपोर्ट बंद जाला तेज्या खातीर सगळे कामगार त्रासान आसा. कामगारांक फुडले भवितव्य आपलें कितें तें खबर ना. गव्हर्मेंटाचें हांव पयलीं देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक इतक्या वर्सांनी बिचोलची मायन जी पयलोच ब्लॉक ही चालू जाली. पूण आतां जो ट्रान्सपोर्ट ना जाल्यार फुडें आमचें भवितव्य काळोखान आहा. आमी आयज सीएमा कडेन उलयल्यात, सीएमाकूय सांगलां की आमकां ट्रान्सपोर्ट चालू करपाक जाय. नाजाल्यार जे परमिशन कंपनीन मागला अल्टरनेट रोड तो आमकां मेळोवन दिवचो, सो दॅट ट्रान्सपोर्ट चालू जातलो. आतां जे शेतकार जावं आनी कोण हे रस्त्यार येता, गाडयो आडयता, तांकांय तेंचें पळोवपाक जाय. दुसरें हांव क्लियरली सांगता, फाल्यां समज जर आमचो ट्रान्सपोर्ट आडयलो जाल्यार आमकां एज अ युनियन आमकां टोटल स्टाफ रस्त्यार हाडचो पडटलो.
आनी आमी ते करतले. फार्मर्सांचो कितें विशय आसा पळय ताचेर जावं बाकीचे कोणाचे विशय आसा पळय तेंचेर तुमी सोल्युशन काडात. मेन टायमार आमचें ट्रान्सपोर्टेशन आमकां चालू करपा खातीर आमकां दुसरो जो अल्टरनेटीव रोड कंपनीन मागला पळय गव्हर्मेंटा कडेन परमिशन, तें इमिजिएटली परमिशन दिवचें. जेणे करून परमिशन दिल्या उपरांत आमी म्हणटा तें आमचें ट्रान्सपोर्टेशन आहा पळय म्हणटा तें वेवस्थीत म्हणटा तें कोणाकूय म्हणजे पब्लिकेकूय त्रास न जाता ते सगळे नॉर्म्स म्हणटा ते सगळे पाळून म्हणटा ते आमी ट्रान्सपोर्टेशन हांगासून करतले. आनी जर तर थंय कोणी जर आडोवपाक येयले हेचेर जाल्यार आमी तशी तयारी दवरलेली आसा आतां सगळ्या ट्रकवाल्यांनी हेचेर की जर आमच्या पोटाचेर जर कोण पांय दवरपाक येता जाल्यार आमी तांकां ओगी रावचे ना हेचेर. आनी ह्यान फुडें कितें आसा पळय आमी बिचोलकार म्हणटा ते सगळे आमी बिचोलेन सगळे बिचोले मये सगळे आमी एक अशे सगळे भाव अशे. पूण हितून जर कोण डुबी घालपाचो जर प्रयत्न करता जाल्यार तो प्रयत्न ह्यान फुडें म्हणटा तो आमी कसोच सहन करून घेवचे ना. कित्या खातीर जाल्यार प्रत्येकाचो म्हणटा तो डिपेंडंट आहा पळय ते मायनिंगच्या हेचेर. आमी इन्वेस्टमेंट केल्ले आसा हेचेर, प्रत्येक ट्रकवाल्यांनी इन्वेस्टमेंट केल्ले आनी इन्वेस्टमेंट करून जर आमचेर जर ट्रक जर चलना जाल्यार म्हणटा आमची परिस्थिती फुडें कितें बिकट जातली पळय ती आमकां खबर आहा. कित्याक ह्या माध्यमांसून जेन्ना 2012 जेन्ना मायन बंद पडली पळय त्या टायमाचेर जे पात्रांवांचेर सगळे जे ट्रक मालक आहा पळय आमचे सगळे तेंचेर कितें परिस्थिती उद्भवली. थोड्यांक 138 करून थोड्यांनी जेलीची हॉय सुद्दां खाल्लेली आसा हेचेर. पूण ह्यान फुडें तशें जावचें न्हू. सगळ्यांच्या हिता खातीर म्हणटा तें आमचो कसो आमी पयलींच सांगता की शेतकऱ्यांचो प्रश्न सुटोवंक जाय, बाकीचे कोणाचे आहा पळय ते सुटपाक जाय, पूण आमचे पोटाचो प्रश्न आहा तोय म्हणल्यार थंय कोणीच ऑब्जेक्शन हाडपाक जायना. आनी जर तर तशें ह्यान फुडें जर आतां प्रयत्न केलो हाडपाचो हेचेर जाल्यार जशेंच तशें म्हणटा तें ताका उतर दिवं आमी म्हणटा तें दितले. Watch on Herald TV.